बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अत्रे घान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली आनी तो मुजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें पाळो दिलो. कीर्तन 40 पयली वळ. वय अधिक मोगाचेनो आमी समया जेजूची वाट पळयत आसतना तो आमच्या मदें हजर जाता ह्या पवित्र सक्रामेंतांत. ताका व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा मानान आमी ताका स्वागत करया. गावयान तें गीत आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता आमच्या कांताराच्या बुकांत A22 पेज नंबर 31 A22 A22. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मन कलत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मना कलत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मना कलत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मना कलत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. गेल्या वर्त्या भाग आमचे समया जेजूच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करचो आनी ह्या नव्या दिवसाक आमी स्वागत करचें. आज आमी समयाच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करचेच आसतना भरोन वमतोच्या मापान तो आमकां आशिर्वाद बेसांव दिवंक आशेता. आमची बिडा गुण करूंक आशेता. आमकां बरी भलायकी दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांतल्या समस्या परिहार दिवंक आशेता. आमचे दूख आसलें सुखांत बदलूंक आशेता. आमच्या जिवितांत असले तातवार पयस कर. भरोन वमतोच्या मापान आशिर्वादां अभिवृद्धी ग्रेसकाय सांगात आस. पवित्रपण भाग्यवंतपण भक्तीपण जिवितांत उजवाड परजळ यशस्वी जैत सगळें तो आमकां दिवंक आशेता. तर ताजेर नदर घाला. तो तुमच्या विशयान जतन घेता. तुमचे मुखामळ परजळटले. संसाराचो उजवाड काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोसो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पाकोसो. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालयता. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालयता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेता.
आराधन आराधन स्वाधे सक्रामेता आराधन आराधन स्वाधे सक्रामेता भक्ती मनात कळत्या काळजात करता तुका नामा भक्ती मनात कळत्या काळजात करता तुका नामा करता तुका नामा Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. वंदिता तुका, वर्णिता तुका, गायिता तुका, भरगडता तुका, हर्षिता तुका, वर्णिता तुका. नमस्कार तुका, बर्णिपा तुका, नमान तुका, मान तुका, नमस्कार तुका, पदवी तुका, राजवडकी तुका, ससनाच्या ससना. हालेलुया, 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 हालेलुया. केदे वत्तें भाग मोगाच्या न्हू बोपय सक्रामेंता समोर आमचो वेळ करचो सो आनी आमच्या विविध गरजां बसत मागचें कित्याक देव आमचो मोग करता. तो आमचो बापूय, तो आमचो डॅडी, तो आमचो पाप्पा, कितलो तो आमचो मोग करता. आमी ताचेर दिश्ट घालून ताच्या आशिर्वादां खातीर राखून रावचे की चड तो आमचेर दिश्ट घालता. तो आमकां सदांच ताच्या ताळव्या हाताचेर दवन काडून घेवन ताच्या दोळ्या मुखारच दवरन आसा. आमी ताका उलो मारचे की पयलेंच तो आमकां आदार दिवंक सदांच तयार आसा. तरी ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक तयार करनासात. तुमची भुरगीं आसात जाल्यार तांकांय तुमी ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटो घेवच्या परी पळया. आमी तांच्या पासत विशेश तरान आमी मागता कित्याक आमच्या भुरग्यांनी ह्या वर्सा परिक्षेनी बरेंकन बरें दिसय. खंयचीय परिक्षा जावं दी, स्कुलाची जावं दी, हायस्कुलाची जावं दी, या ती किंडर गार्टनाक येतात जाल्यार, KG शिकता जाल्यार, नर्सरी शिकता जाल्यार आमच्या भुरग्यांनी बरेंकन शिकचय. तांची देणी बरेंकन उर्जीत करीचय, बरेंकन तांणी गायन करीचय, बरेंकन तांणी खेळाचय, बरेंकन तांणी ड्रॉइंग्स करीचय. तांचे जे कितें आर्ट करूंक आसा, जे कितें होमवर्क करूंक आसा, जे कितें प्रोजेक्ट वर्क करूंक आसा तांणी बरेंकन करीचय. विशेश जावन 10व्याची परिक्षा बरोवची आमच्या भुरग्यांनी अदीक चड मार्क्स काडून टॉपर जायचे तांच्या क्लासींत. ताचे खातीर आमी मागया. PUCंत बरेंकन शिकचय तांणी. आनी जो कोण अदीक उंच शिकप आसता, इंजिनियरिंगी आनी कितें सायन्स, ह्या बायोटेक्नॉलॉजी आनी कितें पायलट जावंक आशेतात, इंजिनियर जावंक आशेतात, स्पेस सायंटिस्ट जावंक आशेतात, डाक्टर शिकोवंक आशेतात, ऑडिटर जावंक आशेतात, CA करूंक, जे कितें शिकोवंक आशेतात तातूंत बरेंकन तांणी शिकच्या खातीर PUCंत बरे मार्क्स काडचे. तांणी वय तांणी कॉन्सन्ट्रेट करीचें, ध्यान करीचय, तांचें मन शिकपाचेरच दवरीचय आनी देंवसराचेर सैतानाचेर तांणी जैत वरीचय. म्हणजे मोबायल फोन, TV या दुसरे डिस्ट्रॅक्शन येतात त्या सर्वांतले तांणी पयस रावचय. आमच्या भुरग्यांनी बऱ्यांतले शिकपाच्या मोद्याक तांणी शिकप कधीच अर्ध्या रावूंक नसो. तांणी कधीच जावन नसो, निराश जावन नसो, देदेस्पर जावन नसो. शिकता आसतना भियान कांपोवन तांकां ताप, तकली पडापड, ह्या जिरवणेचे समस्ये, ह्या कसलीच पिडाशिडा येवन नसो परीक्षेच्या वेळार. आतां परीक्षा येता आसतना आमी विशेश तरान मागया पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिक्षल्या पासत आनी PhD करतल्या पासत आनी उंच शिकप वर्गां वचून विदेशांत शिकोवन आसा तांच्या पासत आमी मागया. आमी मागता आसतना स्वामी जेजूस आमच्या सांगाता येस जाल्यार खंडी जावन आमी केल्लें मागणें देवा बापा तें वय फळां बरी जातलें. देखून जेजूक आमी आपोवया आमच्या काळजांत. काळजान म्हज्या हे काळजान म्हज्या सोम्या जेजू आजत तूं ये, रावोंक तूं ये, हे म्हज्या काळजांत. आमच्या कंतराच्या बुकांत E1 पेज नंबर 109 काडया आनी जेजूक आमच्या आत्म्यांत काळजांत मनांत आपोवया. काळजान
काळजान मुझ्या ये काळजान मुझ्या सोम्या जेजू आज तू ये रावोंक तू ये मोजा काळजान सोम्या जेजू सगळं मी सांगा तर मेळून गाऊया काळजान म्हज्या काळजान मुझ्या काळजान मुझ्या ये काळजान मुझ्या सोम्या जेजू आज तू ये रावोंक तू ये मोजा काळजान सोम्या जेजू कीर्तन 40 साम 40 कितले अपुरबायेचें कीर्तन थंयसर ह्या कीर्तनांतली उतरां मोगाच्यान आमच्या काळजांत जगोवन दवरया आनी त्या कीर्तनांत कीर्तनकारान मागलेल्या बरी आमी मागता आसतना आमची सगळी मागणी मोगाच्यान फळां बरी जातली आनी वय ती बळादीक जातली देखून म्हज्या उपरांत कीर्तन 40 म्हज्या सांगाता तुमी सांगा अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली अत्रेगान सर्वेस्पराची हांवें वाट तो म्हजेशी बागवालो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो ताणें कान दिलो नासाच्या फोंडांतलो नासाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो म्हाका भायर काडलो चिखलाच्या खोंडांतलो खोंडांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो म्हाका वयर काडलो खडपाचेर ताणें म्हजे पांय दवरले ताणें म्हजे पांय म्हजी पावलां ताणें थीर केली ताणें थीर केली भोव मोगाच्यान ह्या दिसांनी एक भुरगें गोंयांत हांव म्हाका फोन करता आमची कोंकणी तांकां तितली समजना जाल्यार ती म्हाका फोन करता आमच्या आराधनांत वांटो घेवन ताच्या आवयन ताका म्हळें कित्याक तें भियेतालें कांपतलें डिसेंबरा पर्यंत ताणें शिकोवंक ना ताका बरें शिकप शिकोवंक आसा पियुशींत तें सायन्स तें आतां म्हणटा म्हजें शिकप हांवें येदोळ पर्यंत शिकोवना फातर आनी केवल 2 म्हयने 3 म्हयने उरले म्हज्या शिकपांत हांव यशस्वी जोडीन गी हांव परिक्षेंत फेल जाता म्हाका भिरांत दिसता म्हाका हात पांय कामतात म्हाका जिवीतच नाका म्हण जाता जीव घात करया म्हण जाता म्हाकाच्या फोनाचेरच त्या भुरग्या खातीर हांवें मागलें आनी ताका धैर्य मेळ्ळें आनी ते आमच्या आराधनांत वांटो घेता देखून ताका धैर्य मेळ्ळा मोगाचें आमी मागी आमच्या भुरग्यांक धैर्य मेळच्या खातीर सर्गींच्या देवा पा तूं आमचो बापूय जावन आसाय तूं आमचो डॅडी तूं आमचो पाप्पा तूं आमचो भोव मोगाळ बाप जावन आसाय व्हडा मोगान आमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं तयार आसाय आमचीं भुरगीं बापा आमच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं बापा आमकां मोगाचीं बापा आमच्या भुरग्यांनी कोणेंच तांचे शिकाप पाड करूं नजो सगळ भुरग्यां खातीर आमी मागता बापा कोणेय भुरग्यान तांचे शिकाप अर्द्यार रावयलां जाल्यार तांकां परतून शिकोवंक बापा तांकां आशिर्वाद दी तांकां समजणी दी बापा तांकां ती उगडासाची सकत दी बापा तांकां तुजी दैवीक जाणवाय दी बापा तांकां गिन्यान दी बापा गिव देम द नॉलेज गिव देम द विजडम गिव देम द understanding also the great gift of the Holy Spirit counsel and fortitude म्हाका बोध बाळ दी बापा कशें शिकाचें आनी कशें तांचे संवसारांत त्या सर राटावळी तावन सर आकर्शण अलग रावचें आनी शिकवाचेरच तांणी ध्यान दवरिचें भिये नासतना शिकाचें बापा भिये नासतना शिकोवंक वय धैर्यादेक पवित्र आत्मा तांकां फावो कर बापा आनी परिक्षेन यशस्वी जातलीं जडटलीं बऱ्यांतले बरें मार्क्स काण डिस्टिंक्शन काण उंच शिकप शिकतलीं म्हणलें धैर्य आमच्या सर भुरग्यांक दी बापा म्हण तुज्या लागीं आमी बापा परतून मागता वय जेजू आजच ये आमच्या काळजांत आनी आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत आत्म्यांत म्हज्या जेजूक आपोवया आत्म्यान म्हज्या ये आत्म्यान म्हज्या सोम्या जेजू आज तूं ये रावोंक तूं ये म्हज्या आत्म्यान सोम्या जेजू देवा बापा तूं आमचो कितलो मोग करताय तूं ह्या संवसारांत आमकां धाडटाय मात न्ही आमकां हांगासर वय बरो वावर करूंक
बऱ्या तराचे एम्प्लॉयमेंट करूंक बऱ्यांतले बरे प्रोजेक्ट्स पंता पावोंक तुम आमकां हाता पांयांक बोळ भलायकी दिताय आमकां विविध देणी तालेंतां दिताय बरें शिकप शिकोवंक तूं आमकां फोव करताय आनी ते शिकप शिकोवंक बऱ्यांतले बऱ्या मेस्त्रींक बऱ्यांतले बरे त्या टिचर्सांक प्रोफेसरांक तूं आमकां फोव करताय आनी आयच्या काळार जायतितलें इंटरनेट आनी ती विविध तरांची गिन्यान आमकां त्या आंतरजाळाचेर सयत मेळटा बापा हें सगळें वापरन बापा आमी वावरता बापा वी आर एम्प्लॉयड इन डिफरंट वेज आबा फादर yes we are working in our farms also we are working at the factories in the offices also in the various institutions like schools and colleges and also social work and political field we are working वय सर्गेंचे बापा आमच्या वावराचेर आशीर्वाद घाल बापा हरी एकल्यान ताच्या वावरांत बरो दिसपडतो ग्रास मेळोन दी बापा बरो मुनाफो तांकां जावं दी तांच्या बिझनेसान बापा हरी एका व्यापार वेवस्था पासून मागता बापा तांकां बरो लाभ मेळोन दी बापा ते रीण असल्यार ते तांकां संकश्ट असल्यार आर्थीक अडचणी असल्यार ते निवार बापा म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता बापा जायते जण निराश जाल्यात पयशांची आर्थीक अडचणी आसा बापा ती सगळी पयस कर बापा तांच्या शेता भाटांत बरें बेळें जावन दी बापा फुलां डाडार फुलां जावन दी बापा कामनांतल्या वेळार काम फोव कर बापा येस Abba Father, provide them with the best of job. Many of them have got to Dubai and many other countries, many other cities seeking jobs. Let them find a very good job very soon. Permanent job and permanent visa, permanent working conditions, good conditions. Bapa, sir, वावर करतल्या बसत. Bapa, आम्ही परतून तुझ्या लागीं मागता बापा. वावरांत म्हज्या आजच तूं ये जेजू. वावरान मुझा ये वावरान मुझा सोम्या जेजू आज तू ये रावोंक तू ये मोजा वावरान सोम्या जेजू आमच्या काळजांत मनांत आमच्या वावरांत येता आसतना कितें जाता किर्तन म्हूण धरसून आमी वाचया Psalm 40:3 ऑनवर्ड्स 40 त्या किर्तनांत तिसऱ्या वडीत म्हज्या उपरांत तुमी सांगा एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालें आमच्या देवाक एक स्तुती गीत जायतो लोक हें देखतलो आनी भियेतलो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलो जो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता गर्विश्ट मनशांच्या पक्षाक मेळना फडकिऱ्या देवा फाटल्यान वेतेल्यांचो सांगात करिना तो खरेंच सुभागी मोगाच्यान आमी सुभागी जावच्या खातीर फडकिऱ्या देवांतावन फडकिऱ्या त्या आचरणांतावन फडकिऱ्या त्या भक्तीपणांतावन पयस सरच्या खातीर देव आमकां हरी एका शेनवारा हांगा रेतीरे फाव करता आनी ह्या शेनवारा परवा 1 तारखेर फेब्रुवारीच्या हांगासर ब्रदर प्रकाश डिसूचो बँड्रा बॉम्बे तावन येतालो सकाळी 9 वरां तावन वय दनपरां 3 वरां पर्यंत हरी एका शेनवाराची रेतेर सरून व्हरतलो उपरांत दनपरां 3 वरां तावन आंतरी बरी भलायकीचे मागणें सांजेर 8-8:30 वरां पर्यंत चलोवन व्हरतलो केदें व्हरतें भाग आमचे ब्रदर प्रकाश डिसूजा फ्रॉम बँड्रा विल कम ही वील लीड द रिट्रीट ऑन नेक्स्ट सॅटर्डे आनी सांगात मोगाच्यान सांत जोसेफ फर्नांडमेट्स ह्या स्विडीचो महान सांत ताचेय मोगाच्यान हांगासर दबाजीक परब आमी आचरतलें 11 वरां थंयसर दबाजीक परबेचें मिसाचें बलिदान आसतलें आनी विशेश मागणें आसतलें भुरग्यां बसत शिकच्या भुरग्यां बसत वावर करतल्या बसत बिझनेस करतले बसत शेता भाटांनी वावर करतले बसत आनी जायते जाणां मोगाच्यान जायते आश येता तांच्या जिवितांत एक बरें जागोक मोलाक आणगेचें एक ताचे उपरांत थंयसर एक बरें घर बांदचें थंय एक बरी बांयकोंडीचें उदक मेळाचे वेळार आनी एक बरें एक कंपाउंड वॉल या वय गुंतवणी एक वय करीचें आनी त्या जाग्यार थोड्यांक बरें बेळें करीचें थोड्यांक त्या जाग्यार बरीं फुलां झाडां दवरीचें आनी आपुरबेन कुटुंबा जिवीचें जायते जाणां आश येतात ह्या 9 वर्सांत एक बरी सैरीक जायचें म्हणून वेळार काजर जायचें म्हणून काजर जाल्लीं भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतात भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागतात जायते जाणां प्रायवन जाल्यात पिडेस्त आसात वेळार तांची सर्जरी जायची वेळार तांच्या पिडेची चिकित्सा जायची बरी भलायकी मेळाची म्हण बोपय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं मागया वय सर्गींचे बापा तुझ्या पुता जेसू क्रिस्त थंय आमचे मागणे आयकताय देखून बापा तुज्या लागीं मागता बापा डॅडी पप्पा म्हण तुका आमी उलोवंक मारता बापा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य आमच्या मध्ये येवं दी बापा आमच्या मध्ये माया मोगान एकवट येवं दी बापा शांती समाधान येवं दी बापा सगळें झुजां सगळीं पयस सरून दी बापा तुजी खुशी करूंक बापा आमकां कृपा दी बापा
तुझ्या आशीर्वाद आम्हा समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाचेर फावो कर बापा. घोव बायलां कोणी झगडटा जाल्यार तांणी बोगसून एकामेका राजी जाय शंकर बापा. भुरग्यां खातीर राव बापा न्ही आदर्शतारान जिये शंकर बापा. भुरग्यांक एक देख जाय शंकर बापा. भुरग्यां सांगाता कुमसार जावंक मिसाच्या बलिदानाक भक्तीपणान पुण्या क्षेत्रांची भेट दी शंकर. आयतारच्या मिसाचें बलिदान केदीस कळना शंकर बापा. बापा आमच्या सगळ्यांचेर आशीर्वाद गरजेवंतांचेर आशीर्वाद घालून विशेष जो कोण पिडेस्त आसात कश्ट जाता तांकां दूख सोसूं जायना. सर्गीचे बापा ताची पिडा गूण कर. तुका साजले कितेंच ना. एल शाडाय सर पदवेदारा सर सत्यवंता वैजांच्या वैजा दैवीक वैजा पिडेस्तांची दया कर काकूत कर. आनी विशेष जावन कॅन्सर पिडेस्तांची सोसूं जायना ती दूख सोंसतात. फाटीच्या कण्याची दूख ह्या सगळी बापा थंयसर ह्या आराधनांत वांटो घेतात. तांच्या फाटीच्या कण्याची दूख तूं गूण कर. स्पॉन्डिलायटीस गूण कर. एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस अल्सर्स पॅन्क्रियाटीक समस्या गॉल ब्लॅडरचे समस्या आसात. फायल्सचे पिडेवरीक आसतात. वय एका बहिणीक काल समी जेजू हांगासर आयिल्ली त्या बहिणीक वय त्या आनकिटीन ती गोळो जाला. ब्रेस्टान ती एक गोळो जाला. ते एक ट्युमर जाला गेड्डे जाला. तशेंच हाताचेर एक ट्युमर जाला. खंयच्याय डाक्टर लागीं गेल्यार वय डाक्टर म्हणटा ती पिडा मेळना. जायतो खर्च केला. जायत्या लाखांनी भोव दुर्बळीं जाल्यान बापा दुसऱ्या भवार्थाची दुसऱ्या धर्माची ती जावन आसा स्त्री आनी तिचे घोव हांगासर आयला. तांकां तूं बरें कर बापा. अशें आमकां कळीत असलें हर एकल्या पिडेस्तां खातीर मागता बापा. समिया जेजू आमचें मागणें आयक. वय आमच्या जिणयेंत तूं जेजू ये म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. जिणयेंत म्हज्या जेजू तूं ये. जिणयेंत म्हज्या ये जिणयेंत म्हज्या सोम्या जेजू आजच तूं ये. आजच तूं ये. रावोंक तूं ये. रावोंक तूं ये. ये म्हज्या जिणयेंत सोम्या जेजू. जो कोण आज जनान दिवस आशिता तांचे सांगत आमी संतोष पावता. आनी देवा करगा आनी होगलाप दिवन देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून मागता. गिलबर्ट बरेटो कडपाडी 69th बर्थडे जेसिंता लोबो किन्नीगोडी. 73rd बर्थडे मॉरीन अलोशियस रुजाई मँगलोर. नीना मिनेजस उडपी. 55th बर्थडे जॉयस मिनेजस पांगळा. 57th बर्थडे रोनाल्ड फलेरा वासई. पीटर लोबो बहरेन. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आसतल्या भुरग्यांचो कुमगार आसा तांकां ह्या क्रिसमसा विविध तरेचे तुमी संभ्रम करता. तुमकां बरें मागता. देवांचे विस्नार आशिर्वादां मागता. देवा करगान होगलाप दिता. दैवीक लोरेत्र मंदिराद्वारे तांचे देवान जायतीं आशिर्वादां वतल्या पासत. जोसेफ आनी सांजुजे आनी सांत आंतोनीच्या मानाक. रॉयस्टन पिंटो दुबय. आपोलिन डिसोजा बेलतंगाडी. कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत देवा करगान होगलाप दितात. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत डॉक्टरान आशा सांडली पूण आतां 2 वर्सां जावन बऱ्या भलायकेंत आसा. मात न्ही हरी एका दिसा दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या आराधनांनी मिसाचें बलिदान पळोवन आमकां बुजवण मेळटा, धैर्य मेळटा, संतोष मेळटा म्हणटात. दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या आराधनांनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे आमच्या घरांत शांती समाधान आयल्या. आमच्या भुरग्यांनी शिकोवंक सुरू केलां. पयलें शिकनातलीं आड वाटेन गेलीं. काज जायना म्हणून रावुल्लो तरणाटो काज जावंक ओपला. वायट सवयांक वळख जाल्लो तरणाटो एकलो ताणें वायट सवयांनी विशेश जावन बेबदेपण आनी वय काम करनासतना आळशीपणान घर रावचें ताणें सण सोडलां. आतां कामाक तो येता. काज जायना म्हणून उरलेलें तरणाटें आतां काजर जावं मुखार सरलां आनी एक बरी सैरीक सयत जाल्या. काजर जायना म्हणून आसलें कित्याक सैरीकच जायनातली. दैवीक लोरेत्र मंदिरांत वचोन रेतेर करून आयल्या उपरांत दुवेकी पुताकी सैरीक जाल्या आनी तशेंच काजाराची सगळी तयाराय जाल्या. काजर बऱ्या तरान जालें. खराराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. रोसाचें कार्य बऱ्या तरान जालें. तशेंच गर्भांचें कार्य वेळार जालें आनी घराचें उक्तावणी जालें. रीण आसलें तें फारीक करूंक देवान फावो केलें. बँकांतान लोनूय वेळार मेळ्ळें. परगांव वचोंक साध्य जालें. जॉर्जिया वचून थंयसर भुरगीं आतां वंश शिकप बऱ्या तरान शिकता. पर्मनंट विजे खातीर मागलें आनी थंयसर जर्मनींत पर्मनंट विजा सयत मेळ्ळी. आनी तशेंच इंग्लंडांत आनी कॅनडांत ती विजा मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. केदां व्हरतो भोव मोगाळ पदवेदार देव आमचो. देखून विविध त्या सांग पासून मोगाच्यान काळजान तावन आज आमी मागया. आमी तो मागता आसतना तो आमच्या मागण्या तो कान दिता. आमच्या उल्या तो पाळो दिता. तो आमचेशी बागवता म्हणटा किर्तन. तर मोगाच्यान आमी मागया. बऱ्या भलायकी खातीर मागो उलो दिला.
वारन रोहान डिमेलो अबुधाबी. रियॉन डिसोजा बरे SSLCन बरे मार्क्स मेळच्या पासत पाणीरता बरी भलायकी लाभच्या खातीर जोशुआ डिसिल्वा काद्री, कॅरल डिसोजा एंजेलोर. कॅन्सर पिडेन ते देवान निवारचे पासत, प्रोस्टेट ग्लँड च्या पिडेतान देवान निवारचे पासत. ह्या दिसांनी सर्जरी जावची आसा गर्भाची आनी तशेंच ओवेरियन सिस्ट काडूंक तांतूं देवान वय अपुरबेन ते सर्जरी जावच्या खातीर, दोंपराकांटीची सर्जरी जावची ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर, पाठीच्या कण्याची दूख आसा थंयसर सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. जाग्याचे समस्या इत्यार जावच्या खातीर, जाग्याचे धाकले वेळार जावच्या खातीर, घराचें काम वेळार पंता पावच्या खातीर, एक बरी सैरी जावच्या खातीर, काजरी जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभच्या खातीर, रक्तस्रावाचे समस्या सगळे वय पयस सरच्या पासत आनी संपूर्ण कुडीची बरी भलायकी देवान दिवच्या पासत. घोव बायलां मदें माया मोगेवच्या खातीर, वेगळा तरेचे वाटेन आसल्या घोव बायलांनी एकामेका बगसूंच्या खातीर, आड वाटेन गेल्ल्या भुरग्यांनी सारक्या वाटेन फाटीं येवच्या खातीर, परिक्षा बरोवच्या भुरग्यांनी बरेंकन शिक्षा पासत. आनी परवां सोनवाराची ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर येता ती रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या पासत. आनी ताच्या उपरांतल्या सोनवारा 8 तारखेर हांगासर मेरियन मुवमेंट मोरियेच्या भक्तीपणा विशयान सांगूंक इटली जावन एकलो याजा घेवन इटालियन भाशेन हांगासर रेतेरी चना कोंकणींत थंयसर ट्रान्सलेशन करता आमचो कॅपुचीन फादर चेतन. आनी त्या दिसाची मागणें बऱ्या तरान जावन चड आनी चड मरियमायेचें भक्तीपणाक आनी विशेश जावन लूट सायबिणीचें फेस्त येता 11 तारखेर. हें सगळें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगड्या पासत मागया. पुलकतून त्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादिनी SN पिंटो बेलतांगडी, देवादीन लिली सल्डाना मणिपाल, कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मेबल वाज मँगलोर, देवादीन आल्बर्ट आनी एलिझाबेथ सरावो ताने आपल्या बापायच्या आत्म्याच्या चालो सांबासत वय मागणें करता. नेटल मिरांडा मुंबय, डेथ एनिवर्सरी नालिनी कंकनाडी, देवादिनी हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुदरांगडी, कॉसेस डिसोजा मुदरांगडी, पॉल डिसोजा मुदरांगडी, सिसिलिया पेरेरा ब्रह्मवर, सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. आज सांत थॉमस अक्वेनाचें फेस्तावन आसा, ताणें घडलेलें तें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें आमी व्हडा भक्तीपणान आतां आमी गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पूर्विल्या त्या रूपां बोला, नव्यो रीती आधार्या, सोलवून वेचास्कत विश्व्या, भावार्थाचें बोळ दिव्या, जशें बापा तशेंच पुता, उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससना ससना, एका स्थळ्यान हसिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता, समासमी नावाटा. आमेन. तकली बगावन नमस्कार करिया आनी आशीर्वाद जोडया. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, परणी तुका, नमस्कार तुका, नमान तुका, सासनाच्या सासनाक, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. Praise the Lord. Praise the Lord. Love you, Lord. Worship you, Lord. I'm Greta De Silva, गांवांत कुलचेकार, शारजाची. 2018 and 19 म्हज्या कामाचे मस्त प्रॉब्लेम आसले. म्हज्या घोवाचें कामी गेल्लें, तो सोन आयलो. 2019 म्हजो पूत थंय शिकतालो, काले करचें म्हूण समजनातलें. हांवें देवा कडेन मागलें आनी त्या टायमार ऑनलायन रिट्रीट चलताली. in 2019 एंडाक 2020 बिगिनाक हांव हर एक रिट्रीटार मागतालें.
कोणाकाले भरोसो धर मागल्या देव खंडे दिताला Praise the Lord. देवान Hallelujah. हरेक म्हाका अर्कांचेर मागले म्हणजे होकळाप पुरा जेसू. दिला म्हज्या कुटुंबाचेर इतले बेसांवां घाल्यान की म्हज्या भुरग्यांचेर इतले बेसांवां घाल्यान ती सांगूंक ते हांव सकना हांव आनी म्हजें इतलें काम आनी हांव काम करनच आसा लास्ट डिसेंबरांत हांव म्हज्या घोवाक इल्ली पिडा स्टार्ट जाली ताची किडनी काडून पडली ती किडनी काडून म्हाका म्हजी विजा रिन्यू जाताली म्हाका येवंक जायनासलें जाल्यार देवान ताका राखलें आनी किडनी काडून देवान म्हज्या डॉक्टरान भरोसो दिलो तो आनी 10-12 वर्सां वाचतलो म्हूण जाल्यार लास्ट फेब्रुवारी मार्चांत तो परत्याय करतना ताचें इन्फेक्शन सगळ्या ताच्या कुडींत पसारलें आनी हांव म्हाका रजा मेळनासली जाल्यार हांव मागताली म्हाका एटलिस्ट वर्क फ्रॉम होम मनी दिवंक दी म्हणून 2 दीस वर्क फ्रॉम होम मारी 1 हप्तो रजा तशेंच आनी एक हप्तो वर्क फ्रॉम होम रजा काडली देवान फाव केलें म्हाका मॅनेजराचेर मागताली एटलिस्ट ताका एप्रूव करूंक कुमोक म्हूण जाल्यार म्हाका रावंक सोड जावनासल्या पार्टी गेली 1-2 हप्ते भितर हांव परत्या पार्टी येतालें म्हणून गेल्ली म्हजो घोव रिसंटली लास्ट वीक सरलो सॅटर्डे म्हाका इतलें बेजार जालें की म्हाका सोसूंक जावना कित्याक अशें जालें हांव घात आसली म्हूण जाल्यार हांवें चिंतलें ती तुजी कुशीम देवाच्या सांगाता कश्ट देवाच्या सांगाता आसा म्हूण आनी म्हाका रिजंटली रिट्रीट येवंक मोन आहलें जाल्यार घरा येताली म्हाका येवंक जायना हांवें चिंतलें पात्रापा फोन केले पात्रापाडे उलोवंक जाय म्हणून कित्याक म्हजी मौत इतली जड जाल्ली की म्हाका काहलें मुखार करचें म्हूण समजना हांवें चिंतलें म्हजे कलेय म्हजे मुखलें डिसिशन काडूंक जाल्यार म्हाका समाधान जायचें संतोश जायचें म्हाका कशें आतां मुखार सरचें म्हूण गुंतना म्हाका आतां पाटी वचूंक आसा म्हजी कामां हांगा मस्त करूंक आसा हांवें चिंतलें हांगा येवन 1 दीस रिट्रीट करता देव गायड करतलो मुखार काहलें कितें करचें म्हूण त्या खातीर हांवें आज म्हाका इतलो संतोश भोगता की म्हजी मौत हाळू जाल्या संतोश भोगता मोतीक उल्हास जाता देवा खरगा ये 60 ये 60 चलया मी घरा देवाच्या मेळया मी बांधात एक पोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटो या बली देवाक मोगाच्या क्रिस्ता जेजूचे मरण समारंभता ताचे पुनर्जीवन पण परगडता ताच्या नव्या येण्या कामी यात्रेकता मिस्तेर मोगासो होनियाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोव मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत थॉमस अक्वेना याजक आनी धर्मशास्त्री हाचो उगडास आमी करता दैवीक जाणवाये खातीर व्हडा उर्बेन तो बरलो जायते उपवास करतलो त्याग सॅक्रिफीस करतलो थोडे फावटी न्हिदोंक सयत तो विसरतालो जेवंक सयत विसरतालो देवाच्या मोगान भरलो पळय सक्रामेंताच्या भक्तीपणान तो उर्बेवन जालो ताणें घडलेलें तें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता साश्टांग नामान करुया सांत अक्वेनास जाता शिक्या मोगाचें न्हू दैवीक जाणवायेची उर्बा अत्रेग आनी भूख आमचे थंय उदेवं दी आमी भोव पयस सक्रामेंता थंय आकर्शीत जावन भोव पयस सक्रामेंता थंय आमी खरेंच देवाची खुशी करचे तसले आमी जावच्या हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया एक घडीभर आमी दोळे धांपून आमच्या सर गरजां बसत आमी मागया दैवीक जाणवाय जोडूंक आमी उर्बेवंत जायनातल्या खातीर संवसारी पिशेपणांत आमचें जिवीतस आमी नश्ट करून घेतल्या पासो देवा कडचें बक्षणे मागया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरीत आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थोया. सर जाणार आनी मोगाळ बापा भगवंत तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्ण येच्या आनी दैवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेठयलोय. ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी तुजी नियेचो पाटलाव करूंक तुजी दाराळ कृपा आमकां दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी. ताचें खरें रूप न्हय. देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदां काळ तीस बलिदानां भेटयलीं जाल्यार ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना. आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका आसली तर असली बलिदानां भेटोवचें येदोळूच बंद जातें आसलें. कारण देवस्तुती करतले सक्कड एकच फावटी नितळ जाते. आपले पाताक आदार म्हणली अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तावन पयस सरती. हाचे बदलाक असली बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडटात. कित्याक बैलांच्या आनी बकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना. ह्या पासतच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बल्यो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवालीं नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी, देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बल्यो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवालीं नात. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलें जी आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरी ती एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें म्हजेर बागोवन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिलें. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें किर्तन तें. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतरांक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बल्यो तुवें मागोवंक नाय, तेन्ना आपले हांव येता म्हळें हांवें. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरलें ना, हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडवणेची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सोडवणेचो हांवें सदांच प्रसार केला.
तुझ्या निरंतरी मोगा आणि मैपासा विशीं व्हडले सभेंत उसारी नासता हांव रावोंक ना. श्लोक. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा सर्गा संसाराच्या धन्या हांव तुका अर्घ दिता, कित्याक सर्ग राज्याचे गोटो तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजूची आवय आनी ताचे भाऊ थंय येवन पावली, पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसोवन आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचे उदर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बूक उपातकां आमची वाडो भावार्थांचो. अधिक मोगाच्या नो गेला तो आयतारा आमी देवाच्या उतरांचो आयतार केलो. म्हणजे देवाच्या उतरांत थंय आमकां विशेश मोग आसचें आनी भक्तीपण आसचें. आनी ह्या दिशेन आज सांत थॉमस अक्वेनसचें फेस्त करता हांव तर देवाच्या उतरांचो मोग आनी उर्बा थॉमस अक्वेनसें विशेश आसली. तो 13व्या शतमानांत जियेलो. 1225 इसवेन जल्मलो. 1274 इसवेन 49 वर्सांच्या प्रायर तो अंतरलो. तो रायाळ कुटुंबांत इटलीन जल्मल्लो. 5 वर्सांच्या प्रायरच ताका बेनेडिक्टायन मोनास्ट्री वा धार्मीक घरांत सेमिनरीन ताका दवरलो. 11 वर्सांच्या प्रायरच तो युनिवर्सिटींत भरती जालो. शिकपांत हुशार आसलो देखून थंयसर बरें अपुर्ब्याचें उंच शिकप तो शिकलो. 18 वर्सांच्या प्रायर तो बेनेडिक्टायन मोनास्ट्रींत आसलो तरी डॉमिनिक जावंक म्हळ्यार डॉमिनिकन जावंक तो प्रयत्न करता आसतना ताका एका व्हड कोट्यांत फोर्ट्रेसांत ताका घरांतच बंदी करून दवरलो. जाल्यार 2 वर्सां भितर ताका एका पेटोल्यांत एका कुरव्यांत कुडायंत दवरन पाळण्यांत दवरन ताका वयर तावन त्या कोट्यांत तावन वयर तावन सकला देंवयलो. आनी त्या वेळार ताच्या भयणीन ताका पवित्र पुस्तक आनी थोडे पवित्र पुस्तकाचे बरयल्ले बूक ताका दिले. आनी ते ताणें बरेंकन अपुर्बायेन वाचले आनी ताची गिन्यान आनी ताची जाणवाय सोडून घेतली. 49 वर्सांच्या प्रायर तो मरण पावलो. तितल्या भितर ताणें 60 बूक बरयले. आनी ताच्या बुकां पैकी भोव नांवार्थीक बूक जावन आसा सुम्मा थियोलॉजिका. सुम्मा थियोलॉजिका म्हळ्यार क्रिस्तांव तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्राचो सार. आनी ताणें घडलेले विशेश गीत जावन आसा येद्या व्हडा सक्रामेंताक. तो इतले मागणें करतालो, इतले उपवास करतालो की थोडे पटी तो न्हिदोंक विसरतालो, खंय जेवंकय विसरतालो. थोड्यांनी ताका जागे येवचें पडटलें. विशेश भक्तीपणाचो याजक तो जावन आसलो. ताचे थंय आसा आमकां एक विशेश देख आनी प्रेरण. पवित्र पुस्तक असो मोग करचें, पवित्र पुस्तक वाचचें, पवित्र पुस्तकांत थंय दैवीक जाणवाय जावन घेवची. देखून आज शिकतेल्यांक उंच शिकप शिकतल्यांक आनी विशेश जाणवाय जोडटल्यांक तो एक आदर्श जावन आसा. तो एक पात्रोन जावन आसा. ताची देख घेवन संवसारी जाणवाय सांगता दैवीक जाणवाय आमी
घेवन ह्या संवसारांत पवित्र पुस्तकाच्या उजवडान जिवन सासणीक जिवीत आमकां सगळ्याक ते लाभोवन दी म्हणून भक्तीपणान आमी मागया. गीत नंबर C8. काने काढू सोम्यामी वेधी सरशीन जमल्या आमकां समी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता गोवा उंडो दाका सोरो गुरतामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसाव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. भावा भयणीन आमी बेटोवचें हेमिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सर पदवेदार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नक्या पयसेच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. सांत तोमास अक्विनासा बरी पवित्र पुस्तकाचो मोग करूंक तो वाचून आमची दैवीक जाणवाय सोडोवन घेवंक आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवी सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय आनी तुज्या सोडवणे सोफळ आमकां सदांच लाभच्या. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सुमया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा.
भावार्थ सोगोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची खाकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तिचो निश्कळंक पती भगिवंत धर्मदूत भगिवंत थॉमस आक्विनास भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फेर्नांडो बिर्सन एसविडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आपले तुजी खुशी करूंक हांव आयलां सर्वेस्परा ह्याच्या मिसाच्या बलिदानान सबार पोटी उतरां आमी आयकली म्हणजे आमी देवाची खुशी केल्ल्या वेळार देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता आमच्या मतेन देवाचें राज्य येता देखून आमी भक्तीपणी सांगाता मेळोन मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतलें आमकां निवार आमच्या जिवितांत सवस्त काय दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो माया म्हाका सुगुर्त शांती समाधान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी विथ यू देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी तुवें म्हजे भितरचे भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन. गीत नंबर D85 D85
सर्गीच्या उड्या जीवदातारा ये काळजांतू सर्गी राया खालत्या बोळ्या देव कुबरा बिडार करा आमच्या काळजांतनिया आमच्या सोम्या जीव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सळवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सळवंदारा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तुंबो पोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय व्हडा अत्रे गाणे म्हज्या काळजान तुका घेता म्हज्या सांगाता तूं राव देवाची खुशी करन तुज्या कुटुंबाचे संदेश हांवक म्हाका तुजी कृपा दी हर गान जेजू ओगळाप जेजू जय जय जेजू प्रार्थोया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां ह्या तुज्या भोव वर्त्या देण्याक आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बघू हे आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन भोवमोगाच्यान अधिक बरी खबर ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेर ब्रेस्तारा दीस सकाळीं 10:30 वरांचेरच हांगासर प्रायवंतांचे विशेष रेतेर प्रारंभ जाता शनवारा दनपारा पर्यंत मात्र आसता म्हणजे ब्रेस्तारा सकाळीं येवचें शुक्रार शनवारा दनपारा प्रायवंतांनी फाटीं धर्मकाच्यान प्रायवंतां म्हळ्यार भोव प्रायवंतां सोलोंक जायनातलीं पिढी आसता म्हणून अर्थ न्ही जर तर तांणी येवचें आसल्यार तांच्या भुरग्यांनी ल्हानांनी व्हडांनी सगळ्यांनी सांजचें सांगाता मेळोन तांकां एक रेतेर करूंक एक अवकाश करून दिवचो तांकां तेवशेन येवशेन चलोंक गेल्ले कस जाता जाल्यार तांकां आपण हाडून येवचें आनी हांगासर देवी कोलो रेत्री मंदिरांत तेवढे दीस तांकां करसूंक तांकां एक अवकाश करून दिवचो तांच्या गरजांनी पावचें ह्या भोव पवित्र जाग्यार वय तांकां चड आनी चड सवकासाय बुजावण आनी जिवितांत एक नवो बरवसो खंडीत जावन पावतलो ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमच्या घरांत कुटुंबांत असल्या हर एका प्रायवंतांनी देवी कोलो रेत्री मंदिराक येवन एक बरी रेतेर करूंक तांकां अवकाश करून दिवचें आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन देखून तुमकां स्वागत करता ह्या प्रायवंताच्या रेतेरेक येवंक वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर F6 सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा नांव जियेता उजवाड तुजो पांकय मुजेर आता सता वाटेन मेटा काडूंक वेता दिलाय साबर देनी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा नांव जियेता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.